मॉर्निंग आई टू फॅमिली. आय होप तुम सगळी बरी आहा अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. गुड मॉर्निंग एवरीवन. आणि आम्ही आयजीचे मिसा वचून येयलाय. जायते दिसांनी संडे गेले बट वीकली मिसा ह्या दिसा वचोंकू न्हय. सो आयज गेले आमी आनी हॅपी फेस्ट ऑफ सेंट एंथनी. आणि आता आमी ब्रेकफास्ट बीन करतली आणि मागीर मेळटा गलू हांचे आपल्यागे बोन्स घेवन बसलो आहा. राग काडटा आपल्या सोण गेलो म्हणून. अरे गलू गलू कमी येना खंय ते. ओके, सो सी ऑल सून. गुड इवनिंग आई टू फॅमिली. आयज मॉर्निंगसान आमी कांय शूट केलें ना. हांव न्हिदोन आसलोलें आनी आयज लंच बी तेणें केला रेडी. म्हाका मातशें हेडेक मायग्रेन चाळवला आयज आनी ताका लागून न्हिदोन आसलोलें. आनी हेचे आयज आमी केक हाडल्या 8 years of togetherness. आणि गलू हेचे होय गलू का सो व्हडलें सेलिब्रेशन कांय ना. आतां बेश्टी केक हाडोती आनी मागीर आमी थिंगा आल्विनो ताका मातशें विश करपाक वयताय आनी मागीर मेळटाय तुमकां केक. गलू काम गलू म्हण रे. ओ गलू बरें हा बेश्टी वेलसा आसा केपें न्यू पडो आहा न्हू. सो थिंगा ट्राय केल्ली आनी थिंगा वचून रेड वेलवेट नांव तूं कितें गलू गलू विल इट नो गलू नॉट इट. सो आमी आतां मातशें तांकां विश कोत्ताय आनी आयज आमगे हिंगा सेंट एंथनी फिस्ट आनी थिंगा जायते लादीन आहाय आनी मागीर लादनी वचपा जाय आनी मेळटाय तुमकां. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Clap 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 clap. Give Ray. Okay. Wish you a happy birthday. Thank you. Thank you. Give Alvina also give cake. Oh, sorry, Prince. Give for him. Take this. Okay. Hey, you little boy. Hey, little boy. What happened? Okay. Auntie was like, Okay, it's okay. It's okay. Alvina, you also give right to Prince. Okay. hey, Prince. Give. Okay. You give it to him also. Alvina, give him also that one. Prince. Give it for Prince. Prince. Okay. Good boy. Ah. Hey, little boy. Happy birthday. Thank you. Hi. You don't want? Okay. Hi. Look at that. Me is that me. याचे आल्विनो विश केन येयला आमी आनी मागीर गलू घेवन हांव भायर येयला वचय. ताका मातशें मायग्रेन आज ताका हें जालो आनी ताका बरी हेडेक जाता म्हूण तें येयलें ना. तें येयला आनी सोमतें न्हिदोलें गलू आनी हांव भायर येयलें हेचें. गुड इवनिंग आई टू फॅमिली. मी आयज कांय शूट केलें ना
आनी हांव येदो बर्थडे गेलोलें हालविनोलें आनी जायनासलो म्हाका तेशी गेल्लें हांव आनी मागीर न्हिदलोलें आनी चार उठला आनी हांव लादनी बीन कांय वचना कोणा थिंगा वचोना न्हिबरांगे गेलो ना म्हण मामागेर गेलो ना तोच असो न्हिलोचंय जायना म्हळ्यार तोय असो न्हिला बायक चलयनायच मागीर मायग्रेन चड जालें सामकें आनी वॉमीट जायन जाम पडलाचें आनी आतां सारकी 10 o'clock जालो हांवें आनी हांव आतां उठलेंचें उठला आनी मागीर इल्लेशें जेवता म्हाका फुसकेलें तेणें म्हाका जेव म्हूण तें बी वॉमीट काडून गेलो गेली आनी आतां मातशें बेटर फील कोत्ताशें इल्लेशें आनी तो येता एक म्हाका सॉंग डेडिकेट कोत्ता सो 8 years 8 years Pojtos tuka दिसता म्हाका उडोन वचोन अंतराळांत मेवतोच तुका भोगता म्हाका आसा म्हणून हांव स्वर्गांत घेतोच गोपान आसो सुट्टा तोंडार कालीज दौड़ दौड़ता आवाज पडतो कानार आयजानी सदाका मोगान आमी भोंवची सूख दूख भाग जिविताचो एकवटान आमी रोवची दरे घडी मोगाची सांगातान वेळसाची काळजांनी आमची दोगांची एकामेका भेटोवची दोळे घडी सांगातान वेळसाची काळजांनी आमची दोगांची एकामेका भेटोवची सुवात ही मोगाची आमी केल्या सेपारा जावची पूण दोगांयनी बसतिल्या पोस्टाक फुडो करून सुखाची वाट धरल्या मोगांचो पळोवन बाग फुलांनी भरल्या आयजांनी सदांकाळ मोगान आमी भोंवची सूख दूख भाग जिविताचो एकवटान आमी रावची दोरे घडी मोगाची सांगातान वेळ सारची काळजांनी आमची दोगांची एकामेकाक भेटोवची दोरे घडी मोगाची सांगातान वेळ सारची काळजांनी आमची दोगांची एकामेकाक भेटोवची थँक यू सो मच आनी याचे गलू बॅकग्राउंड म्युझिक दिताले गलू Pucho, दिसता आवाजान तें what happened? and that's it for today and thank you so much for all your love and support आणि तुम्हाला आमगे खालचो ब्लॉगा भरपूर मोग दिलो तेका लागून thank you so much आणि बेस्ट विशेसूय दिलो हाय तुम्ही yes That's it. that's it Mogaso. And keep watching. Do watch our vlogs, share and subscribe. And Mogaso. good night